बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हजो आत्मो म्हणटा सर्वेस पर म्हजें दायज देखून ताचेर हांव दवरतां म्हजो विश्वास. विळापासो ग्रंथ अवस्वर 3:26 वळ. आमच्या देवाथे आमचो विश्वास सकाळच्या वेळार आमी थीर करया. बोबो सक्रामेंतांत सम्यास वगात करून आराधन करून आमी गव्या गीत देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक आराधन करया, पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया, त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको A4 5 संको 21 पेज 21 A4. देवा बापा आराधन करिया, जेजू सोम्या नमन करिया. देवा बापाक आराधन करया, जेजू सोम्याक नमन करया. पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया, पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया. त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया, त्रिएक देवाक हरसून वाखाणया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव आमी गावया, पवित्र आत्म्याक आमी गजोया, त्रिएक देवाचो मोग आमी करया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. देवा बापाक आमी मान करया, जेजू क्रिस्ताचें नांव गावया. पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया, पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया. त्रिएक देवाचो मोग करया, त्रिएक देवाचो मोग करया. बापा मोगाळा आमच्या रचणारा, आमच्या बसणारा, आमच्या सांबाळणारा, सर होगळा मान सुते फाव जाल्ल्या तुका अर्घा. जेजू सर्वोंदरा आमच्या बसो संवसारी आनी कुर्सार आपणाकूच बैठोवन दिल्ल्या तुका जाव अर्घा आनी होगळा. पवित्र आत्म्या आमच्या बुजोवन धरा, हराकलिता बापा बुथा पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा तुका जाव महिमा आता आणि सदा सर्वथा. बापा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होवळाप तुका. अब्बा बापा नमन तुका, जेजू सोम्या होगळाप तुका. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवा करगामी दिव्या, त्रिएक देवा करगामी दिव्या. Alleluia, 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 Alleluia,
हालेलुया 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 हालेलुया. मगच्या भावनो भयणीनो, कीर्तन 130:8 ह्या किर्तनांत दावीद राय सरस्परा देवाची स्तुती गायता आनी ताका अर्घां दिता. बोपुरबायचें किर्तन ह्या किर्तनांत तो म्हणटा, सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घां दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता. तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्घां दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतर सक्ता प्रास तुवें वर्तें केलें. हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. संवसाराचे सर्व राय तुजी स्तुती करूं सर्वेस्परा, कित्याक तुज्या तोंडांतली उतरां तांणी आयकल्यांत. सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करूं, कित्याक खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा. मगच्या भावनो भयणीनो, हांगासर दावीद राय देवाचे ते वर्तेपण वळखून घेता आनी ताका अर्घां दिवन ताची स्तुती गावन ताका महिमा दिता. त्याच भशेन मुखार तो म्हणटा, वर्तो देव परमोन्नत देव तरी तो आमचेर सदांच ताची नदर घालता. आमकां तो सुटका दिवंक सदांच तयार आसा. आमचे नदर घालता मात्र न्ही, आमकां ताच्या हातान तो उखोवन धरता म्हणून दावीद राय स्पश्ट हांगासर ह्या किर्तनान मुद्दासून सांगता. तो म्हणटा, सर्वेस्पर बोव वर्तो तरी खालत्यांचेर तो नदर घालता आनी गरव्यांक पयस थावन तो वळखता. विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागा जलतल्या म्हज्या दुस्माराचेर तुजो हात उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग ससनाक तकता. तुज्या हाताचें काम अर्ध्यार सोडिनाका. जें कितें देवान आमचें तें आराम केल्लें आसा तो केदेंच अर्ध्यार सोडिना. कित्याक देव संपूर्ण जावन आसा आनी संपूर्णाय आमच्या जिवितांत तो हाडटा. हें आमी आज वळखून घेवया आनी आमच्या काळजा मनान आत्म्यान आनी सक्तेन सम्याक आमी अर्घां दिवन ताची स्तुती गावया. गावने हिंदी गीत, यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से. यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से. तो गावो हालेलुया, गावो हालेलुया. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको B903 पान संको 84 पेज 84 B93. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से. यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों की जाल से. यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से. तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया,
Tu gavo alleluia. Tu gavo alleluia. Tu gavo alleluia. Tu gavo alleluia. आमच्या सोम्यात हे आमकां मोक्षणे आसा. आमच्या सोम्यात हे आमकां शांती आसा, समाधान आसा. कित्याक सोम्यान आपलें रगत व्हरोवन ताच्या खुर्सा मुखांतर आमकां तें झोडून दिलां. ह्या खातीर सोम्याक आमी वर्गां दिवया. ताची स्तुती गावन ताका वखाणी आहा. हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शाप से, हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शाप से. तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया. आमचो देव आमच्या पक्षाक आसा, आमचे कदेत झुजता आनी ह्या खातीर आमी खंयच्या गस्त भियोवची ना. कोण तो आमकां सोम्याच्या त्या मोगाथान वेगळो करूंक शकतालो. अब हम न डरेंगे, यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से. अब हम न डरेंगे, यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से. तो गाओ हालेलुया, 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 हालेलुya. Thank you, Lord. We praise you, Lord. We adore you, Lord. We worship you, Lord. We glorify you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज आमी नियाळ करचे उतर सावन आसा सांजोवच्या वंदेला तावनू आवाज सुमारे 15-14 वळ. जेजू म्हणटा, हांवें तुमकां फर्मायलाले तुमी करशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. 2 दिसां आदी आयताराच्या वंदेलाच्या त्या वाचपांत आमी आयकल्लीं उतरां सावन आसात. हांवें तुमकां फर्मायल्लें तुमी करशा जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात म्हणटा जेजू. म्हज्यान आमी जाणाव इश्टागात, एकामेकाची इश्टागात आमच्या मनशा जिवनांत आमी पळयत आसतना इश्टागातींत एका इश्टान आनेका इश्टाक कितेंय सांगचें आनी ताणें तशें करचें मात्र आसा जाल्यार
ही कसली इश्टागात म्हणून आमी चिंता इश्टागातींत एकामेकाक समजून घेवन एकल्या आनेकल्या सांगतना आयकूंक आसात एका इश्टा ताका आनेक इश्टा सांगतना आयकूंक आसा म्युच्युअल म्हणटा आमी ते इश्टागत केदाळ म्युच्युअल एकल्यान काल सांगचें मात्र आनेकल्यान करचें मात्र जाल्यार ती इश्टागात सारक्या रितीन मुखार वचना आमी जाणाव एकामेकाक समजून सोडतोड करून थंयसर मुखार वचूंक आसा पूण हांगासर जेजू आमकां सांगता हांवें तुमकां फर्मायलेलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात आमी जेजूचे इश्ट जावन ह्या संवसारांत जे तर मोगाच्या भाव भयणीनो एक कंडिशन जेजू घालता की ताणें सांगिल्लें आमी ताणें फर्मायल्लें आमी करी जाय म्हणून कित्या खातीर जेजू अशें सांगता ह्या इश्टागातींत एक विशेशता आसा मोगाचें ह्या संवसारी दृश्टीन आमी पळोवंक इश्टागाती प्रमाणे ही न्ही संवसारीची इश्टागात बिटवीन टू इक्वल्स दोग इश्ट इक्वल ते तांचें तें बरेंपण आसा उणेपण आसा सकट सांगात आसचें इक्वालिटी तें आसा पूण आमची इश्टागात सोम्या जेजू तें दीस इज नॉट बिटवीन टू इक्वल्स ही इश्टागात अनेका वर्गाची अनेका हंताची इश्टागात जावन आसा इंग्लिशान ताका आमी म्हणटा इंटिमेसी विथ गॉड म्हणून इंटिमसी म्हणलो शब्द आमी थंयसर उपयोग करता ती तराती ती एक इश्टागात जावन आसा खंयची एक आमी इश्टागात म्हणटा आसतना ताका एक बुन्याद आसा देर इज अ फावंडेशन इश्टागात सुरू जाता आसतना विविध कारणां खातीर एकामेकाक इश्ट जातात जावंक पुरो बिकॉज ऑफ कॉमन इंट्रस्ट म्हणटा आमी दोगां मदें एक तांकां तांची अभिरुच म्हणटा एका तराची आसता तांचें चिंतप एका तराचें आसता एकामेकाक थाळ पडटा चिंतपाक तांच्या एकामेकाच्या नृत्यान थाळ पडटा तशें त्या रितीन एका तराची एका रितीन इश्टागात वाडोवन येता बुन्याद ती जाता थोडे फावटी इश्टागातींत आमी पळयता सांगाता वेळ करशिल्ल्या वरवीं ल्हानपणांत हांव सांगाता इस्कॉलांत शिकल्या वरवीं जावंक पुरो ह्या विविध कडेन मस्तपडी वेळ करशिल्ला आनी ती क्रमेन एक गुंडाळ्याची इश्टागातीर बदलता जावंक पुरो थोडे फावटी इश्टागात अशी जाता की सुख दूख वांटून घेतिल्ल्या मुखांतर अनेकल्याच्या गरजान पावल्या मुखांतर जिणेच्या विविध संदर्भार तेय इश्टागातेक एक कारण जावंक पावता पूण मोगाचे भाव भयणीनो हांगासर देवातय आमी जोडची ती इश्टागात ती इंटिमसी असल्या बुन्यादीचेर न्ही असल्या संगतीचेर दोन ती न्ही ती अनेका तरांची जावन आसा आमी थोडे फावटी देवाक विविध नांवां आमी आपयता देवाक आमी बाप म्हणटा थोडे फावटी आमी धनी म्हणटा मास्टर लॉर्ड म्हणटा सोमी म्हूण आपयता राय म्हूण आपयता गवळी आमी म्हणटा विविध ही नांवां आमी आमचो संबंद देवा थंय व्यक्त करचे खातीर मोगाचे न्हू ही दैवीक इश्टागात कसले म्हणून समजूचे खातीर आमी ते उपयोग करता आनी ह्या खातीर मोगाचे न्हू भगवंत थॉमस अक्विनास तो म्हणटा इश्टागाच्या विशयांत फ्रेंडशीप इन इट्स प्युरेस्ट फॉर्म इज बेस्ड ऑन म्युच्युअल चॅरिटी म्हणटा तो प्युरेस्ट फॉर्म खंयची एक इश्टागात ती संपूर्णाची इश्टागात जाता तांचे ते कितेंय उणेपण ना तर तली इश्टागात म्युच्युअल चॅरिटी म्हळ्यार जावन आसा सेल्फलेस लव हो ह्या इश्टागातीन तो मोग तो आपणा विशयांतच चिंतिना आपणा विशयां चिंतप ना पूण आपल्या इश्टा विशयांतच चिंता त्या देखून जेजून सांगलें उतरां आपल्या इश्टा प्रास पासो जीव दिल्ले प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणला जेजून तेच वांजेलाच्या उतरांनी आमी ते 15व्या वसवरांत वाचता त्या देखून ह्या इश्टागातीचें चिंतप जावन आसा वॉट कॅन आय गेट न्ही म्हाका कितें ह्या इश्टागातीन मेळटा हें चिंतप ना तें सेल्फिशनेस जालें तो स्वार्थ जालो पूण ह्या इश्टागातीचें एकच एक चिंतप जावन आसा हांवें कितें दिव्य तें वॉट कॅन आय गीव हांवें म्हज्या इश्टाच्या बऱ्यापणा पासत कितें दिव्येत हें एकच चिंतप मोगाचें न्हू बळवून जावन आसा ह्या इश्टागातींत आनी तें आमी पळयता देवान आमचें तें दिल्ल्या त्या इश्टागातींत सांग पावल आमकां सांगता कुरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत हेच संगती मोगा विशयांत ताणें थंयसर सांगलां मोग
सासनीक मोग दयाळ मोग सोसनीक मोग मोसोर करिना हंकार उलयना हें सगळें थंयसर वर्णन केल्लें आसा आनी असलो मोग केदी सराना तो म्हणटा नेवर एंड्स आनी असलो तो मोग असले एक इश्टागात आमचो देव आमचे ते दाखयता तर म्हाका इश्टागातीचें मूळ देवा आमच्या इश्टागातीचें मूळ हें जावन आसा की देवान आमचे ते असलो निस्वार्थ कसलेच कंडिशनांतलो तसलो तो मोग आमच्याच बऱ्यापणा खातीर तो दाखयलेलो आसा ह्या मोगाक जर आमी प्रत्युपकार जावन तोच मोग ताका फाटी दाखयता या ना ते आमचे भितर आसा ते आमचे भितर आसा त्या देखून हांवें तुमकां सांगलें दीस फ्रेंडशीप इज नॉट बिटवीन इक्वल्स देवान हे आमचे ते एडोर्स केल्लें आसा आनी त्या ताच्या इश्टागातीन हांवें आनी तुवें वाडचें म्हळ्यार वाडावळ जोडचें म्हळ्यार तसो तो दैवीक मोग आमी ताका फाटी दिवचो म्हाका बाबून आमी जाणा आनीक आमच्या इश्टाक आमी मोग कसो दिवचो म्हण आमकां कळीत आसा ताच्या गरजान पावसांक पुरो त्या कश्टान दुकान पिडेशिरेन ताका संगात दिवन विविध रितीन म्हाका दाखयता पूण देवाक असलो मोग आमी दाखोवंक जायना जर देवाक आमी आमच्या इश्टागाचो तो मोग दाखय जाय ते आमकां साध्य जाता तो कोण जावन आसा आमच्या जिवितांत म्हूण वळखून घेवन ताचे खरेपणी आमी आराधन करून ताचे तो कितें आमचे तावन आशेता ते स्विकार करून ताचे प्रमाणे आमी करूं त्या देखून जेजू म्हणटा म्हजी हांवें तुमकां फर्मायलां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात देवाचें तें येवजन कितें आसा कित्याक तो आमचें बरेंपण मात्र आशेता कितेंच वायट तो आमचें आशेना जाल्ल्या वरवीं तो कितें आमच्या जिवितांत आशेता तें करूंक आमी फुडें सरता आसतना आनी ह्या खातीर आमचें जिवीत आमी ताका समर्पण दिता आसतना मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या इश्टागातीची वाडावळ जाता नाजाल्यार देवा ते आमचे इश्टागात केदीच वाडना आनी हें आमकां जेजू सांगता आयच्या वांजेला मुखांत ह्या उतरांत तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्यातें दिसपडतें वाडा जाय आमची इश्टागात सोम्यातें सदांच घट जाय जाय तीर जाय जाय ह्या खातीर आज सोम्याची कृपा आमी मागया गावन हें गीत विश्वास म्हजो तुजें तें तुजो मोग सोम्या म्हजें तें आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको C14 5 नवोस पेज 90 C14 विश्वास म्हजो तुजें थंय तुजो मोग सोम्या म्हजें थंय विश्वास म्हजो तुजें थंय तुजो मोग सोम्या म्हजें थंय तुजे संगी सोम्या हांव चलता तुजे थंय मोगांची येता तुजे संगी सोम्या हांव चलता तुजे थंय मोगांची येता विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजें थंय विश्वास म्हजो तुजें थंय तुजो मोग सोम्या म्हजें थंय तुजो मोग सोम्या हांव नियाळटा तुजी खाकुता वाशेता तुजो मोग सोम्या हांव नियाळटा तुजी खाकुता वाशेता विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजें थंय विश्वास म्हजो तुजें थंय
तुझो मोग सोम्या मुझे तर सोम्या तू एकलो मात्र म्हजो आसरो आनी आधार तुजे वयल्यान म्हाका कोणूच दुसरो ना सोम्या तुजे इश्टा खातीर तुज्या मोगान सोम्या सदांच सवेर रावच्या तुजी कृपा दी तुजे विन ना कोण म्हाका आसरो तुजे विन नाका म्हाका दुसरो तुजे विन ना कोण म्हाका आसरो तुजे विन नाका म्हाका दुसरो विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय विश्वास म्हजो तुजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय तुजो मोग सोम्या म्हजे थंय आमची आयच्या दिसाची सर्त सभा आमचे गरजो काजाच्या तरेक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया आमचे मदीं सभाच जल्मा दिवस तशेंच काजराचो दीस संभ्रमता तांचे पासत आजरगा दिवन मागया आमी प्रत्येक जावन जल्मा दिसा चर्चिता शेल्डन नाझरेथ अंधेरी चेकाला तावनू 50 वर्सांचो काजराचो दीस आज उडास करून तांणे देवाक अर्गां दितात वलेरियन आनी विक्टोरिया लुईस कुर्ला तावन काजराचो वार्षिक दीस संभ्रमतात डेनिस आनी आयरीन डिसिल्वा कलिना काजरी जिविताचो 8वा वर्साचो उडास करून अर्गां दितात प्रितम लोबो आनी विना फुटाडो उमजूर तावनू एजाकी जिविताची 48 वर्सां सोंपोवन एजाकी जिविता पासत तेन्ना देवाक समर्पीत जिणे पासत अर्गां दिता वलेरियन बाप वलेरियन मेंडोन्सा विगार अवर लेडी ऑफ मिलाग्रीस चर्च कल्याणपूर तावनू हांचे सगळे आमच्याय कुटुंबांनी जे जल्मा दिवस संभ्रमतात काजराचो दीस संभ्रमतात तांचोय आमी उडास करया तांच्या पासत समयसा पासत आज प्रत्येक तरान आमी मागया तेन्ना देवाक आमी अर्गां दिवया तशेंच हांगासर आमकां सबारांनी अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांकां लाभिल्ल्या सर उपकारां पासत बरें काम मेळ्ळ्या पासत बरी भलायकी मेळ्ळ्या पासत गेल्ली सकड येवजन पदां पावल्ल्या पासत सभासना अर्गां दितात प्रत्येक जावन आमकां अर्गां दिवंक सांगला अनिशा मत्यास उडपी तावन आनी 6 म्हयन्याच्या काजर जिविता पासत आज अर्गां दिवंक आमकां सांगलेलें आसा ग्लेवन आनी जविटा मुंबय तावन सांगात आमची ते सवा आसात सबारणी आमकां विविध गरजां पासत मागोवंक सांगला बऱ्या भलायके पासत मागणें सरलें आसा भुरग्यांच्या शिकपा पासत सबारांनी मागोवंक सांगला आज प्रत्येक जाण उडास करून मागता हांव बरे भलायके पासत मिस इवास ताका पाटीच्या कोणाचे समस्या आसात बुडबिद्री तावन ताका बेगीन बरी भलायकी मेळचे पासत आमी मागया तशेंच आसपत्रेंत विविध तरांच्या पिडेशिरें कश्टांचे आमच्या भाव भयणी पासत मागया सोम्या थंय धड पातयेनी दवरूंक भरवसो दवरून जियो कोणाक विविध तरांचे अडखळ आसात बांदपास आसात ते आमच्या सर भाव भयणीक आज सोम्याक आमी भेटोवन दिवया सांगात आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्व सोडास कडून ससनसो विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन बेन्नी डिकॉस्टा अशोक नगर देवादीन रामिया फेर्नांडीस गुरुपुर पंबा देवादीन आलिस डिसोसा किनिगोळी 10 महिन्या सोडास आमी आज करून मागता देवादीन फ्रांसीस लोबो उमजुरू देवादीन जेराल्ड गोम्स उडपी आनी देवादीन एस्टाफिन रॉड्रिगज कोल्हापूर हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत तरल्या समयसा सोम्या मुखार आमी समर्पण दिवया ससनसो विशय तांकां मागया ससनसो विशय दी तांकां ही सोम्या
निरंतर प्रकाश संचेर फंकोदी समाधानान ते विषय घेऊन दीत आमेन. सरल्या समेस बाबार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुदीन समाधानान विषय घेऊन दीत आमेन. समेच्या आशीर्वाद स्वीकार करूया. मिसाचें गितां सोम्यादेव संपूक कांतावनो पयलें प्रवेश गीत गीत नंबर ये 9 पानसंको 18 पेज नंबर 18. येतो सोम्या मंदिरान गावनोवी गितां अर्गां देवून तुका सोम्या आमी हरसिता. येतो सोम्या मंदिरान गावनोवी गितां अर्गां देवून तुका सोम्या आमी हरसिता. तू आमचो आदर सर्वांचो तुजे लागीं येता तू आमचो आसो. तू आमचो गवळी आमचो पोसकरचो जिवें उदक दिवून आमकां वागोवचो. येता सोम्या मंदिरान गावनोवी गितां अर्गां देवून तुका सोम्या आमी हरसिता. येतो सोम्या मंदिरान गावनोवी गितां अर्गां देवून तुका सोम्या आमी हरसिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. बाचाव जाय जाय तर आमी कितें करी जाय हें जावन आसलें सवाल बंदिसाळ्याच्या अधिकाऱ्यान पावलाक आनी सिलासाक विचारलें आनी ताणें दिल्ली ती जाप सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें. हीं सुत्रां आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकत हांव. सोम्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरल्या मुखांतर ताचे ते आमी बादशावी जोडटा. हर एक पावटी मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरता आसतना हें सत आमी वळखून घेता. सोम्यान आपणाकच आमचे पासत कुर्सार भेटयलो तेंच बलिदान आमी भेटयता आनी ताणें भेटयलें तें बलिदान जावन आसा आमच्या सल्वसा पासत आमच्या बाचावे पासत. तर सोम्याक आमी आज अर्घां दिवया. ताणें आमकां जोडून दिल्ल्या त्या सडवणे पासत आनी ताचे ते आमचो भावार्थ आमचो विश्वास सदांच थीर दवरून आमच्या जिविताची मेटा काडूंक ह्या पवित्र बलिदानांत आज सोम्याची कृपा आमी मागया. पातकां आमची वळखून बक्षाने मागून सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगयो सदांच संखार मोरयेक सगळ्या दिवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर,
Somiaka kutka, Somiaka kutka. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुझ्या आपणायलेल्या भुरग्यांची वडवेक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें तरणाटपण नव्यान आमकां फावो केलें. त्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाची कुशालकाय दिसान दीस वाडय आनी एक दीस सर्गीचो उतरावर तो संतोष आमकां खरेपणी मेळटलो म्हूण बरवसो धरून त्या पुनर्जिवनपणाच्या दिसा कत्रेकून रावोंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. Amen. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी फिलिप्पी शहरांतलो लोक सांगाता मेळोवन पावलू आनी सिलासाचेर गुन्यांव मांडी लागले. अधिकाऱ्यांनी पावलाची आनी सिलासाची आंग वस्त्रां पिंजून काडयलीं आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायले. तांकां साबार मार मारतस तांणी तांकां बांदेन घालें आनी सत्रायेन तांचो पारो करूंक बांदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली. तसली हुकूम मेळटस तांणी तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडांत चेपलें आनी तांच्या पांयांक कोडे घाले. सुमार मध्यान रातीर पावलो आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकताले. तेदवा एकाचने एक कठीण भूंयकांपणी जाली आनी बंदिशाळ्यांची बुनियादच आल्ली. तक्षणच दारवटे सकड उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो सांकल्यो तुटून पडल्यो. बंदिशाळेची अधिकारी न्हिदंतलो उठलो आनी बंदिशाळेचे दारवटे उक्ते आसलेले पळोवन बंदिवान सकड सुकोवन धांवल्यात म्हूण चिंती लागलो. देखून आपली तलवार भायर काडन तो आपलो जीवघात करच्यार आसलो. तितल्यार पावलान व्हडल्या ताळान बोव मारन म्हळें, तुज्या जिवाक कांय वायट करून घेनाका, आमी सकड हांगाच आसांव. बंदिशाळेच्या अधिकाऱ्यान उजवाड आडयलो आनी भितर धांवन तरतरोवन पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो. उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडन तांच्या लागीं ताणें विचारलें, माणेस्तानो, बाचाव जायजे जाल्यार हांवें कितें करीचें? तांणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर, तवळ तूं बाचाव जातलोय, तुजें घराणेंय बाचाव जातलें. उपरांत ताका आनी ताच्या घरच्या समेस्तांक तांणी देवाचें उतर परगट केलें. त्या रातीच्या वेळारच अधिकाऱ्यान ताका व्हरून ताच्या माराचे गाय धुले आनी ताणें आनी ताच्या सगळ्या घराण्यान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलाक आनी सिलासाक आपल्या बिडाराक व्हरून ताणें जेवण वाडलें. आपणाक लाभलेल्या देवाच्या बावळत्या खातीर तो आनी ताचें कुटुंब संतोशान भरलें. देवाचें उतर. देवाचे वडोपकार. श्लोक. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हणून सरेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवाजतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करतां. श्लोक. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. तूं बरो आनी विश्वासी. सकटा प्रास वर्ते तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची व्हगली घातां. तुका उलो मारल्या वेळार तुवें म्हाका कान दिली. म्हजें काळीज घट्ट करून म्हाका धैर्यान भरलें. श्लोक. तुजो उजवो हात विस्तारून म्हाका तूं राखताय देवा. तुजो हात विस्तारून तूं म्हाका राखताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात
कितेंय करूंक तयार तुजो मोग सर्वेस्परा ससनाक बाळता तुज्या आतांची कृत्यां तूं विसार नाका श्लोक तुजो उजो आत विस्तारण म्हाका तूं राखताय देवा उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. स्वताचो तो आत्मो हांव तुमकां धाडटलो म्हणटा सोबी तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे आसो साजवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हळे पूण आतां जाणें म्हाका पाठयला ताचे सरशी हांव वेतां तरी पूण तूं खंय वेताय म्हणून तुमचे भितरलो कोणी म्हजे लागीं विचारिना ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यो देखून तुमची काळजां खंतीन भरल्यांत पूण सतत हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना हांव वचोन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो तो येतस पातका विशांत निती विशांत आनी निती फैसला विशांत संवसाराक गुण्यावकार करतलो पातका विशांत कित्याक म्हाका ताणें सतमानलो ना निती विशांत कित्याक हांव बापाशी वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात निती फैसला विशांत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर ख्यास्तीचे फर्मान पडला हे सर्व तो रुजू करतलो देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. शुभर उतरा वरवीं बक्षू पातका आमची वाडो पावरता आमचो मोगाच्या भावानो भयणीनो सांजोवच्या वांजेलांत अवस्वर 14, 15 आनी 16 ह्या अवस्वरांनी पवित्र आत्म्या विशांत जेजू सांगता आसतना थंयसर उपयोग केल्लो एक शब्द जावन आसा मजतदार म्हणून पवित्र आत्मो मजतदार म्हणलो शब्द आमकां परत परत ह्या 3 अध्यायांनी वाचूंक आयकूंक मेळटा मजतदार म्हणलो तो शब्द थंयसर उपयोग केल्लो ग्रीक भाशेंत पाराक्लितोस म्हणल्या शब्दांत केल्लें ट्रान्सलेशन जावन आसा आनी ह्या शब्दाक विविध अर्थ आसात ग्रीक भाशेंत थोड्या संदर्भार ह्या शब्दाक अर्थ जाता शिकोणदार म्हणून पाराक्लितोस म्हळ्यार शिकोणदार शिकोण दिवचो सत उगडापे करचो दुसरे अर्थ जावन आसा पाराक्लितोस म्हळ्यार एडवोकेट म्हणजे वकील आमी म्हणटा म्हळ्यार सता खातीर झुजचो ह्या वायटा विरोध झुजोंक बळवंत करचो तिसरे जावन आसा अर्थ पाराक्लितोस म्हळ्यार सुपरवायझर या मार्गदर्शक कावन्सिलर म्हणटा आमी तो अर्थ जाता म्हळ्यार तुका जिणेन जोगतें मार्गदर्शन दिवचो वाट दाखोवचो आनी चवथे जावन आसा अर्थ पाराक्लितोस म्हळ्यार बुजवणदार कम्फर्टर तुज्या दुखांत कश्टांत तुका बुजवण दिवचो आनी म्हाका भाव भयणीनो आज वाजेलांत आमी आयकलें तसो पवित्र आत्मो संवसाराक गुण्यावकार करतलो म्हणून पातका विशांत निती फैसला विशांत तो संवसाराक गुण्यावकार करतलो म्हणून सांगला तर जर पवित्र आत्म्याचें काम शिकोवन दिवचें आमच्या विरोध कितें आसा आमकां सर्गेच्या राजाक वचोंक अडखळ जाल्यार कितें आसा ताच्या वेळी झुजोंक आमकां बळवंत करचें तर मार्गदर्शन दिवचें तर आमकां बुजोवन दिवचें तर
कित्या खातीर तो संवसाराक गुन्यांवकार करता गे म्हळ्यार सवाल आमच्या मतीन येवंक पुरो आनी ताका जापी जेजून हांगासर आमकां दिल्ली आसा. जेदवा आमी ताची शिकोवन स्विकार करिना जेजूस कोरोस सोडवनदार म्हणलें सत आमी वळखून त्या प्रमाणे जियेनाव. जर ताणें आमकां दिवची ती सकत वायटा विरोध झुजोवंक आमी आपणायनाव, जर आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचें दिसपट तें मार्गदर्शन आमी जोडूंक फुडें सरनाव आनी ताची बुजवण आमी स्विकार करिनाव, थवळ मोगाच्या भाव भयणीनो ते आमी करिनातल्या मुखांतरच आमकां आमी गुन्यांवकार करता. देवान पवित्र आत्म्या मुखांतर मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां कितें सक्कट गरजेचें दिलां, पूण जर आमी घेनाव तर कोणूय दुसऱ्याक आमी दुसोवंक जायना, आमकां आमी दुसऱ्या जाय हांवेंच म्हजो गुन्यांव स्विकार करूंक जाय. ताका लागून जेजू म्हणटा पवित्र आत्मो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. आनी ह्या खातीर आज सोम्यान आमकां दिवचे ती तो संदेश जावन आसा आमी पवित्र आत्म्याची दिसपडटी मजत घेवन ह्या संवसारांत जाय आनी ती मजत घेवन आमी दिसपडटे मेठा काडटा आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमी खरेंच सोम्या ते बाच्यावेची ते मेठा काडटा, सल्वासावाची मेठा काडटा. ताचेर आमचो विश्वास ते धरूंक शकता. जशें पयल्या वाचपांत पौलान आनी सिलासान त्या बंदीस्थळाच्या अधिकाऱ्याक सांगल्या प्रमाणे आमी तशेंच आमचे घराणे सोम्यातय बाच्यावी आमी जोडूंक शकता. तशें कृपा आमी आज सोम्या लागीं मागया. आमी हर एकल्यांनी ताणें आमकां पवित्र आत्म्या मुखांतर दिल्ली ती मजत दिसपडटे स्विकार करून सोम्याचो करो पाटलाव करच्या पासून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. गीत नंबर C22 503 पेज नंबर 103. कानिको ये बापा पेटैता वास्तु का स्वीकार करिए बापा, उंड्या वायना संगी भेटैता ही देनी मानून तुंगे ये बापा, स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानिक मोगन दिता तुका, आशीर्वादित कर मोगन तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्तसावानी गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदा देवपाक मानतात तसले जावं दी म्हणून आतां आमी मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयसपेच्या आदवा सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा हे पास्क परबेच्या संभ्रमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोष भरीत आसो. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जेवन जाल्ल्या जेजूसो हो पास्काचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या सक्त सैमांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वसो आनी ह्या भशेन ससनाच्या संतोषाक आमी पावो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी तीन सर्वेस्परादी उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व खाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पुनदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाजन आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकाचो लांब युग संपलो, विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परस संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सदळबा निरंतरी गायता तुजे मुखार. दळबारासो सर्वेस्पर तू, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान,
सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा तू बो पवित्र आनी आमचे ते बो मोगाळ देखून तुझे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वुंडो आनी ताका सोवायन तुज्या मुखार आमी हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागता. तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दिवं. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पदकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso घुट परगटुया. तुझ्या कुरसानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सोडवोंदारा आमची सोडवोन कर. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तेंच आमी आतां करता. ताच्या मरणासून पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खिलायलेली ताची कूड आनी कुर्सार बरयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता. ताचे बराबर आमकां तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां तूं आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां. भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापाक, हेरा समेस तुज्या गोळ्यांक आनी मनियाऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परता. कश्टा दुखींक सांपडलेल्या समेस्तांची दया कर. देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणटा. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आमी आतां उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली सर विघ्नांतली अनवरांतली खंत बेजारांतली पिडेशिडेंतली कितें आमकां तुजे थावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सर सक्तेंतली संदर्भांतली आमकां तूं निवार. त्या करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवोशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार का कोलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्यारच वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनभुतांक तुवें म्हळें
आनी हांगा सगळे कुटुंब जावं जमलेले आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थंय रावून तुका सदांच महिमा दिवंक आमकां छत्रेगाचे दीस घाल. तुज्या कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देणे एकवटां सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगा सोगूत जावं सोम्याची शांती एकामेकां पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेकवेता आमचे ते जत्ते आनी ख्यास्तारी न जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त बोपय देव क्रिस्तान आमचे संगी सदांच रावचो तो आमकां ताच्या कुरपेन बरसो तो. हिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एक कोठा रावचे आमी सरूस भागी. सोम्या ते म्हणजे तेवचे म्हाका फावो ना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D21 540 147 पेज नंबर 147. ये मुझा काळजा जेजू सडवोंदारा. ये मुझा काळजांत आनी भिडार थंयसर जेजू सडवोंदारा. सोम्या म्हज्या मोगा तुजो हांव मोग करता. म्हाका सगळोच दिता. तुका घेवंक आशेता हांव तुका सेवक लालयता. ये तूं काळजान म्हज्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमची सोडवण संभ्रम म्हणून आमी तुका गोवांचो वंडो आनी दाकाचो सोरो भेटयल्यांत आनी तुवें परतून आमकां तिन्स देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोव अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी ससनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां शाबीत पावय. हे आमचे मागणे आयकून घे तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत नंबर E18 503 पेज नंबर 203. उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सोम्या हरगा दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वरत्या उपका तासो भावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतांनी ती जियेवंक आदार दिता. जिविताचे वाटेन चलयताय. उपकारी काळजान दिनवा शिमो